सोलापूर ಬೀದೂರು ಹೋರಾಟ ಮಾಡ್ತಾರೆ ರೈಟ್ ಇತ್ತು आणि सोलापूर दिवसाची मागणी असल्या त्या आता हांगासून वाचपासून सोलापूर वचपाची एक ट्रेनीची खूप एकदा वचून बेंगलोर वचून आमचे वाचनवेदिका टीम सगळं वचून मिळून येयल्ले आसा ताका पूण आतां आमी स्पेशली हांगा येवन ताका याद करून दिलें आमी पयलीं येवन तुमकां बेंगलोरान ऑलरेडी दिल्लें आसा हांवें तुमी स्पेशल आमकां आतां गोंयान येयला म्हणून ताका सांगलां जाता तितल्या बेगीनच्या बेगीन आमकां तें सोडपाचे प्रयत्न करा आनी तशेंच हांगा वास्को मडगांवसून लोकल ट्रेन बेळगांव वचपाक कित्याक आमचे गोंयचे लोक चड वयता आनी येवपाक खूब बरें पडटा ते लोकल ट्रेन ते करपाक ताका आमी मुवमेंटान दिला ताका मणिपात दिल्लें आसा त्यांनी म्हणलें जाता इतल्या बेगीन ते ट्राय करता म्हणून सांगला म्हणून आमी बरे खुश आसा सगळे जण म्हणून ताका मेळ्ळे सगळ्यांक खबर आसा नरेंद्रभाई मोदीची 12 वर्सां पूर्ण जाल्लेली आहा आनी लॉंगस्ट टर्म प्रायम मिनिस्टर म्हणून तेणी सर्व केल्लेली आसा पंडीत नेहरूचो रिकॉर्ड ब्रेक करून तेणी काम केल्लेलें आसा आनी तेणी इतलें बरें काम केल्लेलें आसा देशाक खंय तरी एक स्थानाचेर घालून दवरलेलें आसा ह्याच निमतान आख्ख्या गोंयानूच न्हय आख्ख्या देशभर आमी विविध कार्यक्रम करीत आहा जशें की एक पेड माँ के नाम क्लिनर्स ड्रायव्ह ट्री प्लांटेशन अशे आमी विविध कार्यक्रम करीत आहा त्याच कार्यक्रमाच्या निमतान आयज आमकां मिनिस्टर फॉर MIS आमचो V सोमण्णा हांगा कर्नाटकासून बेंगलोरसून हांगा येयल्लो आसा स्पेशल विजीट दिवपाक हांगा तेंचे फाल्यां सबंद दीस आयज तेंच्यांनी आयज आनी सगळ्या देवळांनी वचून नरेंद्रभाई मोदीक लागून एक बरें गाराणें घालपाचो प्रयास केल्लो आहा सगळ्या देवळांनी सगळ्या मतदारसंघान केला तशेंच ते आयज केले डायरेक्ट आतां आमच्या बोडगेश्वर म्हापसा ह्या देवळान वचून ते नरेंद्रभाई मोदीक लागून आमी गाराणें घालपाचें तुज्या हेल्थीक भलायकीक लागून आमी गाराणें घालपाचें आहा तशेंच फाल्यां आमकां विविध कार्यक्रम आसा जे सोमण्णाबाई येयलेले आसा तेंचो फाल्यां आमकां फाल्यां मनोहरबाईच्या म्युजियमान थंय विजीट तेंची आसतली थंयसर क्लिनर्स ड्रायव्ह आसा थंयसर प्लांटेशन आसा तसोच एक आमचो एक अनेक कार्यक्रम आसा जे मोदीजीन आनी आमच्या गोंयांत जे मेजर प्रोजेक्ट केल्ले आसा ते विविध प्रोजेक्टाचेर तेची भेट आसतली तेका लागून ते हांगा येयल्लेले आसा